Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, sister. किती जणा बेसांग जाऊन आसा. हालेलुया. ऐका येता न्ही? किती जणा बेसांग जाऊन आहाय. हा? किती जणा बेसांग जाऊन आहाय. बेसांग ना तुमकडे. I will know the blessing. हा? तुम्ही देवाची बेसांग न्ही. देवा तुमका वेचल्या जाल्यार तुम्ही बेसांगूच. हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. कितें म्हणला? देवान म्हाका आनी तुका रोचल्या जाल्यार आमी बेसांगूच. हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आयज आमच्या जिवितान बेसांव कित्याक ना? हालेलुया. आमी बेसांव आसात पूण आमचे सांगता बेसांव ना. कित्याक? कित्याक सांगूंक जाता कोणानी? कोणे सांगूंक जाता? आमी एक बेसांव जावन आसा पूण आमचे कडेन बेसांव ना. कित्याक बाबा? कित्याक? होय, आमचे उद्देशी आमी जे देवान बेसांव आमकां फावो केला, आमचे उद्देशीच आमी ते ओगडायता. हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. कोण सांगूंक सोदता कशे भाशेन आमी आमचे बेसांव ओगडायतात ते? कोणाच्यान जाता सांगपाक? आनी खरेंच तुज्या तोंडांनी तूं उलयतलो आनी तुका सुटका फावो जातली. हालेलुया. तूं कन्फेस कर आनी तुका सुटका मेळटलीच. बिकॉज इट्स इरहिलिंग. हालेलुया. आमचे भितरले कितें गुपीत आहा ते आमकां सुटका दिवंक जेजू सोदता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सोजवता आमचे कडेन बेसांव आसा पूण आमी बेसांव घेवंक कळना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोण सांगपाक शकता कशें पर्सनली तुज्या लायफान तूं कशें बेसांव ओगडायता तें? सांगूंक सोदता? कोणी सांगपाक सोदता? ओके, हांव म्हज्या जिविताक सांगता हांव म्हजें बेसांव कशें ओगडायता तें. जेन्ना म्हाका राग येता न्ही तेन्ना हांव म्हज्या जिविताचे ब्लेसिंग न्ही काबार करता. बट आय बी अलर्ट. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. अशें म्हज्या जिविताचे बेसांव हांव काबार करता. हालेलुया. जे देवान म्हाका बेसांव दिलोले आसा ते हांव ओगडायता, काबार करता. म्हजे करण्या उद्देशी, म्हजे एटिट्यूडा उद्देशी, म्हजे लागींकाय ना त्या सायडा उद्देशी, जे म्हजे ग्रेसा उद्देशी, म्हजे प्राइड, म्हजे प्राउड, म्हजे इनर जे जेलसी, म्हजे वायट गुण, म्हजे वायट लोक, म्हजे वायट लोकांक कितें करप? हट करप. ते म्हाका बेसांव काबार करता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ईच डे एक दीस जेन्ना म्हाका कळटा हांव कितें मिस्टेक करता म्हणून हांव एकूच उलगास करता. येता राग येता, उलगास करता. एलोशा तूं देवाचें भुरगें. जेजू हे कामाक क्रुसार मरोना. एलोशा सैताना खाला वच उडे आनी तूं मुखार वच. आनी जसो एक मेलोलो मनीस आसता तशें तूं रिएक्ट कर. अशें कर की तुका कांयच पडोन वचूना. फकत तुका जेजूचीच वाट दिसती पडटा. हालेलुया. आनी खरेंच फावोर न्ही ह्या दिसांनी हांव थोड्याक तीच करता. हांव चिंतता जेजू कितें लायक, जेजू हे लायक ते लायक. जेन्ना आमी रियलायज जातली की हे जेजूक लायक आसा हे लायक ना म्हणून तेन्ना आमी बेसांव घेवपाक पावतली. नाजाल्यार आमच्या जिवितान आमी घडवीकाय रावतली आनी केदीच बेसांव घेवपाक पावची ना. हालेलुया. आमी इतलेंच आमच्या मनान वीट करतले हांव रेतीन येता, हांव हांगा वयता, हांव पवित्र म्हणून. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा? प्रायड हाडनाका म्हणटा, प्राऊड जायनाका म्हणटा, आपणाक ते लायक ना म्हणटा, आपणाक गर्व लायक ना म्हणटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या जिवितान आमच्या टीम मेंबराच्या जिवितान सेम जाता बावडे. म्हज्या जिवितान जाता ऑब्वियसली
आपलेच. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. एक एक ताकद पळना भाव पळयले. आमचे सांगाता देवा बेसांव पळयलेले आसा. आमचे सांगाता देव आमकां यूज करपाक सोदता. बट आमी स्पेशली आमी तो वगडायतात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. Let's go to the topic. God wants to bless us and make us a blessing. देव आमचे बेसांव घालून आमकां एक बेसांव करूंक सोदता. Amen. देव आमकां बेसांव करूंक सोदता आनी तो आमचे उद्देशी दुसऱ्यांक बेसांव दिवंक सोदता. हालेलुया. तो आमकां यूज करपाक सोदता दुसऱ्यांक पावपाक. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका दोन मनीस जाय सगळ्यात जस्ट हांगा सकयल. टू पीपल. हांव पॉयंट क्लियर करपाक सोदता. गॉड वॉन्ट्स टू ब्लेस अस and make us a blessing. Hallelujah. Praise the Lord. Suppose एक भुरगी आसा. हालेलुया. देवान तेका एक बेसांव म्हूण चूज केलेले आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जशें जशें ते वाडटा देवाच्या कनेक्शनान तेन्ना ते दुसऱ्या कडेन वयता. हालेलुया. आनी अशें ते सगळे सरावंडिंगाक एक बेसांव करून हाडटा. हालेलुया. जेन्ना ते बेसांव करून हाडटा तेन्ना कोणाचें नांव वयर सरता? देवाचें नांव वयर सरता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना हे विसलोले भुरगे देवाचे विसलोले भुरगे बेसांव जायना ते करून ते दुसऱ्याक केन्नाच बेसांव करून पावचे ना. समजता? जे पुढे बेसांव जायना ते पूण देव तेका केदीच दुसऱ्याक मदीं बेसांव करून दिवचो ना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. समजले हे टॉपिकाचे मिनिंग? देव आमकां बेसांव करून सोदता. आमी मुखार वचोना जाल्यार आमी दुसऱ्या मुखार केन्ना बेसांव जावची ना. हालेलुया. देवान आमकां प्रॉमिस केली जाल्यार प्रॉमिस ते आमी सक्सेसफुल करपाक जाय. हालेलुया. जायते फावटी भाव पळयले आमचे इनर कॉन्शियस केन्ना आमकां सांगता हे करिनाका ते करिनाका बट आमी करता तेन्ना आमचे ब्लेसिंग आमी वगडायता. हालेलुया. आमचे एटिट्यूड कोंकणीन एटिट्यूड आमच्यो वागणूक आमच्यो इल्ले वागणूक आमकां देवाचें पयस करता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hebrews chapter 4 verse 13. देवा मुखार लिपोन उरता तसली कसलीच रोचना ना. पूण ताचे नदरेक सगळे विंगडे आनी उक्तें आनी ताकाच आमी आमच्या जिविताचो हिशोब दिवंक जाय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमी पयलींच सांगला जशे दीस वयता आमी अलर्ट आसपाक जाय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. केन्ना म्हज्या मतीन येता स्पेशली हांव म्हाकाच लावून घेता जेन्ना हांव रेतीला येता तेन्ना हांव देवाचो फाटलाव जाता काय हांव घरा कडेन आसतना तेन्नाय जाता? कोण सांगपाक शकता? रेतीदार आसल्यार आमी फाटलावदार जाता काय सगळ्या वेळार आमी जेजूची फाटलावदार जाता? सगळ्या वेळार आमी येस प्रेज गॉड. सगळ्या वेळार आमी जेजूची फाटलावदार जाता. जेजू कितें म्हणटा? देवाचो उतर कितें म्हणटा? आपूण जिविताचो हिशोब घेतलो म्हणजे कितें? He will be accountable. We will be accountable. जे आमी कितें करता जाणा जावन सुद्धा आमी हिशोब आमकां बापा कडेन हिशोब दिवपाक पडटलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेजू म्हणलें न्ही फारोजेक कितें म्हणलें? तूं दोंगीपण करता, तूं भायल्यान नितळ आसा पूण भितरल्यान नितळ ना. कित्याक म्हणलें आसतलें जेजून? हालेलुया. कित्याक
आसतले तूं भायल्यान नितळ आसा पूण भितरल्यान नितळ ना जायते फावटी आमी हांगा येता आमचे देवाच्या मंदिरांत वयता आमी त्याच जाग्यार आमी चिंतता की आमी देवाची भुरगीं आमी देवाची फाटलावदारां आमी देवाची सेवा करता पूण देव कितें म्हणटा आपूण सगळ्या वेळार खंयच्या जाग्यार तूं वच आपूण त्या जाग्यार आसा म्हणून तेन्ना आमकां गमना हालेलुया तेकाच लागून देव खरी आज मनशाक सांगूंक सोदता अलर्ट रावात एक कोण्यो एक बाबल्यो आमकां हिसाब दिवपाक पडटलो आमकां झोडपी दिवपाक पडटली हालेलुया प्रेज द लॉर्ड दुसऱ्या कडेन कशें वागता त्या पासून आमकां अकाउंटेबल दिवपाक पडटलें आमकां जजमेंट आसतलें तुका खबर आसा आपूण रॉंग करता तरी पूण तूं करता यू आर अकाउंटेबल तूं तुज्या बेसांक वगडायता हालेलुया आमी वगडायता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोणूच वगडायना बाबा भयणी नो ब्लॅक मॅजिक नो विचक्राफ्ट कांयच ना फकत आमी आमी कोणाचें नांव घालता दुसऱ्याचें आमी तो जेजूचेर पातळ रावला विश्वासी रावला आमकां ब्लॅक मॅजिक विचक्राफ्ट कांयच लागचें ना कित्याक जेजून आमकां आपणा ताची भुरगीं म्हूण मानलेलें आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आमचे बेसा बाब भयणी आमी वगडायतात कित्याक एवरी टायम कितली 4 वर्सां 5 वर्सां जाली आमी अलर्ट आसपाकूच जाय आमी आमचे बेसांक वगडायतात म्हणून हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या जिवितान हांवें सांगलें हांव कशे भाशेन वगडायता पूण एवरी टायम जशें म्हज्या जिवितान हांव सांगता एग्जाम्पल दिता एकूच बी अलर्ट एवरी मोमेंट एवरी टायम इवन आमचें कितें जाता भाव भयणी जेन्ना आमी हांगा आसता तेन्ना आमच्यो वागड्यो दुसऱ्यो आसता आनी जेन्ना आमी आमच्या घराक आसता तेन्ना आमच्यो वागड्यो दुसऱ्यो आसता इट्स रॉंग आमच्यो वागड्यो हांगा प्लस आमच्या घराक सेम आसपाक जाय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आतां एक मनीस जेजू वळखना तेका जे तुजे सांगता बेसांव येयलेले आसा त्या बेसावा उद्देशी त्या मनशाक कळपाक जाय हे कशें बदलला इतली 25 years हे अशें आसलें आनी कशें बदललें यू हॅव टू बी अ ब्लेसिंग तुवें ताच्या जिवितान एक ब्लेसिंग जावपाक जाय हालेलुया इतले प्रयत्न करात इतले ट्राय करात अलर्ट रावपाक आनी दुसऱ्याच्या जिविताक एक ब्लेसिंग जावपाक हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सो पवित्र आत्मो बापान जेजू क्रिस्तान तुमकां दिला तो पवित्र आत्मा यूज करून दुसऱ्याच्या जिविताक फावया पवित्र आत्मा आनी दुसऱ्याच्या जिविताक एक बेसांव जावन येयला हालेलुया प्रेज द लॉर्ड इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट सगळे करता आनी दुसऱ्याच्या जिविताक बेसांव जायना कांयच फायदो ना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. Power of resurrection. पुनर्जीवनपणाची पदवी. Hallelujah. Praise the Lord. पुनर्जीवनपणाची पदवी. Power of resurrection. म्हणजे कितें? Hallelujah. Praise the Lord. कोण सांगपाक शकता power of resurrection? देवाची शक्ती, देवान कित्याक म्हणून बाबा जेजू क्रिस्तान कित्याक म्हणून पुनर्जीवन घेतलो ऑन द थर्ड डे तो जीवित जालो कित्याक म्हणून हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सोजता तुमकां खूब बरें एक मास काय तुगे तोंड दिसती पडा आनी सेकेंडली तुमी एशिया हाय ऐसे कोई बड़े सेलिब्रिटी ऐसे हाँ रोल मॉडल जेजू क्रिस्ट हालेलुया तेन्ना जेजू क्रिस्ट म्हणटी कान आमले आयचे कान आमले एशकोन रावनाय हालेलुया आय नो एक काम की जाता आमी जाणाय तो
सगळे जाणा जाल्यार आमी आमचे बेसांव केन्नाच उगडूं नासलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड पावर ऑफ रेजरेक्शन लाजरसाच्या टायमार कितें जालें मार्था आनी मॅरी देवाक आमी जेजू क्रिस्ताक एक मेसेज संदेश दिलो की लाजरस बरो ना म्हूण हालेलुया पूण जेजू क्रिस्तान 4 दीस केले हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कित्याक 4 दीस घेतले बाबा टेस्ट करतो ओके आणि another thing ताणे येस प्रेज गॉड ताणे 4 दीस घेतले कित्याक तेका लाजरस टोटली आणि लोकांचो पावर तेका वाडोवपाक जाय आसलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तो लोकांक शिकोवंक सोदतालो हालेलुया जे कोण लाजरसा भाशेन जशें लाजरस मेलो ते भाशेन आमी लाजरसा भाशेन मरपाक जाय आनी मरपाक जाय आमच्यो कोडण्यो आमी खबर करपाक जाय तेन्ना आमकां ब्लेसिंग मेळटलें हालेलुया समजता प्रेज द लॉर्ड लाजरसाच्या टायमार कितें जालें जेजून 4 दीस घेतले कित्याक दुसऱ्यांक शिकोवपाक दुसऱ्याचो बाबा दिवपाक आनी लाजरसा भाशेन आमचें जिवीत आमी संवसारी जिवीत खबर करपाक आनी जेजू पुर्ण जीवनपण आमकां दिवपाक हालेलुया एक ब्लेसिंग दिवपाक ते सुवाते लाजरसान खबर केले ब्लेसिंग बट जेन्ना जेजू क्रिस्तान तेका नवें जिवीत दिलें तो एक ब्लेसिंग जालो ना आयज ताचें नांव पवित्र पुस्तकांत आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड बाबा आमी लाजरसा भाशेन जावपाक जायूच आमी आमच्यो वांगड्यो मारून उडोवपाक जायूच आमी म्हणटा आमी जेजू कडेन पुर्ण जिवंतपण जाला म्हणून आमी ताची भुरगीं म्हणून आमी आमच्यो कोडण्यो मारून उडयना जाल्यार आमी खेदीच जे तेणें बेसांव दिलेले आसा आमी खेदीच एक्सेप्ट करपाक पावची ना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आमचे वांगड्यो 0% आसपाक जाय आमच्यो कोडण्यो 0% आसपाक जाय जाणा जायतीं वर्सां लागतलीं बट प्रयत्न करपाक जाय ट्राय करून नासल्यार कांय जावचें ना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या टायमार भाव भयणी हांव 22 इयर्साची देवा वरपाक लागतालें बट म्हज्या जिवितांत सगळें वायट आसलेलें हांव गेलें अटॅम्प करपाक जायना जालें आयज करून 4-5 वर्सां लागलीं भाव भयणी 4-5 वर्सां स्टील आय एम ट्रायing बिकॉज हांव ट्राय कित्याक करता कित्याक देवान म्हाका बेसांव केलेलें आसा आनी म्हाका जाय दुसरी बेसांव जावपाक हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव जाणा म्हज्या जिवितांत हॅप्पी आसा पूण म्हाका जाय तुमकांय बेसांव मेळपाक जे बेसांव जेजू क्रिस्तान म्हाका दिला म्हाका जाय ते बेसांव तुमकांय मेळपाक हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हे संवसारांत बरें सांगता बाबळी हे संवसारांत कांयच इम्पॉर्टंट न्ही कांयच नथींग बट तुजें सांगता जेजू क्रिस्त आसा न्ही तो तुजें लायफ न्ही इम्पॉर्टंट करतलो तुका कळटलें एक स्वास तूं घेता न्ही तुका कळटलें कितलो म्हत्व आसा तो तुका कळटलें हो स्वास हांवें म्हजी कुडीची सारकी सेवा करपाक जाय हांवें हो म्हजें जिवीत हांवें सारकें सांबाळून दवरपाक जाय कित्याक म्हाका दुसऱ्याच्या जिवितांत बेसांव जावपाक जाय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आमी उतर आयकता जावं बट आमी तें चलपाक जाय very difficult but it is easy with Jesus Christ कित्याक तें इजी केलोलें आसा आमच्या जिवितांत हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांगा कोणूय आसूं तुका दिसता की तुजे भितर एक वांगडू तुका हातान तुका देवाच्या बेसांवाक भोग करता म्हण हे जाल्यार बावळे हे टायमार बावपणी हुकूम घाल आनी तें काडून उडय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जेन्ना देवाचें उतर येता तेन्नाच आमी खट करपाक जाय आमी ती
काढपाक दिवपाक जायना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयज आमचे प्रॉब्लेम इतले वेट इतली वर्सां कित्याक आसा? आमचे लागून. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमचे लागून म्हजे लागून प्रॉब्लेम आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक खरें सांगता बाबा भयणी, देवाचे प्रेझन्स न्ही खूब इम्पॉर्टंट. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. खूब इम्पॉर्टंट. तुकडे सगळे आहा पूण देवाचे प्रेझन्स तुजे सांगाता ना न्ही. हांव सांगता जेजूच्या नांवान तुजे कडेन कांयच आसचें ना. आसून सुद्दां तूं दिसतलें तुका कांयच ना म्हणून, बिकॉज ही इज स्वीटर दॅन द हनी. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ही इज स्वीटर. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या जिवितांत सगळें आसा पूण म्हजे कडेन एक टायम जेन्ना हांव वीक पडलें, जेन्ना हांव बंद पडलें, जेन्ना हांव 7 months हांव पांय म्हजो मोडलेलो, तेन्ना हांव एक टीम मेंबराक पळोवन रडटालें बाबा भयणी. आनी हांवें इतलें प्रोयत केला हे बेसांव मेळपाक, इतलें प्रोयत केला फकत तेच्या नांवान, तेच्या शक्तीन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तेच्या शक्तीन म्हजे कडेन उठपाक जायना, म्हजे कडेन रावपाक जायना जालें, म्हजे कडेन कांयच करपाक जायना जालें, कांयच रोग दिवपाक जायना जालो. एवरी 1-2 years म्हज्या घोवान रोग दिल्लो आसा. हालेलुया. ते म्हजे कडेन पळोवपाक जायना जालें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सगळें आसून पूण देवाचे प्रेझन्स ना ते म्हाका हाताले. हालेलुया. एकूच सांगता, देवाचे प्रेझन्स दिवप तुज्या सांगाता इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. कांय ना जाल्यार जाता हे संवसारांत, पूण देवाचे प्रेझन्स किंवा देवाचे बेसांव जावन आसा देवूच, आनी देव व्हडलो बेसांव तुजे सांगाता आसा जाल्यार तुका कांयच गरज ना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. 2 years बाबा, 2 years आतां 2 वर्सां जालीं. हालेलुया. ट्राय अशा हांव ट्राय करता म्हणल्यार हांव वॉमिटींग जाता, एक करता म्हणल्यार एक आतें जाता, तीन खेळटा हांव बॅल बॉल करता. देवा कितें जाता? एक दिसा एकूच जाग्यार बसले. लक्षात, यू आर डुईंग रॉंग. बी अलर्ट राव. तुका जातलें करना जाल्यार तुका जातलें करपाक. तेन्ना हांवें फिक्स केलें म्हजें तकलेन, तेन्ना सगळें जावपाक येयलें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जे बॅग एलोशा हाडलोले, जे जेजून तेका विचलोले, ते एलोशा सांगलोले, पूण जेन्ना ते एलोशा बॅग येयले, हांवें जेजू आर्गां दिता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हाका वयर काडूना बाबा भयणी, पूण हांव एकूच सांगता, जेन्ना तूं बेसांव सोदूंक वयतलो आनी दुसऱ्या मदीं बेसांव जातलो न्ही, जायना जाल्यार दुसऱ्या मदीं बेसांव जातलो न्ही, देव तुका एक बेसांव करून हाडटलोच. इट्स अ प्रॉमिस. देव तुका बेसांव करून हाडटलोच. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमी जायतेपणी आमच्या जिवितांत आमी खाला मारता. नो, डोंट डू इट. करी नाकात, खाला मारी नाकात. जेजू तुज्या पासून गेलेलो आसा, तेका जिवीत दियात आनी तो तुका वयर काडटलो, तो तुका बेसांव दितलो. हालेलुया. कसले बेसांव न्ही, घर यें ते बेसांव न्ही, भुरग्याचे देणे लायक संवसारीचे बेसांव न्ही, बट ताचे प्रेझन्स तुजे सांगाता आसात जाल्यार तुका सगळें मेळटलें. हालेलुया. स्पिरिच्युअली वाटेन तुका मेळटलें आनी संवसाराचे वाटेन मेळटलें. बट सेकंड फकत संवसारी वाट सोदा. हालेलुया. फर्स्ट स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स सोदपाक वचप. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हे जावन आसा पावर ऑफ रेसरेक्शन. ही जावन आसा ती शक्ती देवाची. जो कोणा कडेन जायना म्हणलेलें कांयच ना, तो जेजूच्या नांवान करूंक वयतलोच आनी जातलें जेजूच्या नांवान. कित्याक जायना म्हणलेलें ताच्या तोळ्यान, तेचे नेचरान ना. ताणें सगळें केलेलें आसा आमचे पासून, बट आमी. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तेका लागून म्हणला, फर्स्ट म्हणला कोण बेसांव जावना, कोण म्हणूं ना, आपूण बेसांव म्हणून. आय एम अ ब्लेसिंग. हालेलुया.
Praise the Lord. Praise the Lord. एक आवयपणान एक भुरग्याच्या वाटेन हांव बेसांव एक घोवा वाटेन हांव एक बेसांव कित्याक बेसांव कित्याक म्हाक बेसांव कित्याक जे मनशा कडेन करूंक जायना तूं जेजूच्या नांवान करूंक येतोलें न्ही तेन्ना तूं बेसांव जातलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड बेश्टे तूं बेसांव जायना तूं प्रयत्न करना जाल्यार बेसांव जायना इवन तो तूं ट्राय करना जाल्यार तुका अकाउंटेबल तू हिशोब दिवपाक पडटलें हालेलुया तुका हिशोब दिवपाक पडटलो बापा कडेन बाप तुका म्हणटलो आपूण तुका शॉपी दिलेली आपणे तुका सांगलेलें वाय डीड यू डू तुवें कित्याक करूना हालेलुया आपल्या तुज्या जिवितांत सगळें दिलें कित्याक करूना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Philippians chapter 3 verse 10 अशें जेजूक वळखूंक ताच्या पुनर्जीवनपणाचें बळ अनुभवूंक ताच्या गोश्टांनी वांटो घेवंक ताच्या मरणान ताचे सारको जावंक इतल्याकूच हांव अत्रेकतां Hallelujah praise the Lord Hallelujah praise the Lord अशें जेजूक वळखूंक ताच्या पुनर्जीवनपणाचें बळ अनुभवूंक ताच्या गोश्टांनी वांटो घेवंक ताच्या मरणान ताचे सारको जावंक इतल्याकूच हांव अत्रेकतां Hallelujah praise the Lord कितें म्हणटा जोरी तर आमकां जेजूचे कोश्टाचे आमी धांवपाक ओदें तितको देव बरें आहा जेजू एक्सेप्ट करताय न्ही त्रास पडले धांवताय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तशें बेसांव मेळना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जेजूचो पाटला केल्यार कितें मेळटा खबर आसा सांगपाक सोदता म्हणून थेबाडां मेळटा नांव मेळटा मोग केल्यार त्या कितलो मोग कर तुका हेट्रेड मेळटा नांव पिड्यार जाता हे सगळें टायमपास हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हे सगळें संवसारीच्या वेटेन टायमपास हालेलुया प्रेज द लॉर्ड एकदां म्हाकाय जाता म्हाकाय कितलीं जाणां म्हणटा म्हाकाय लागता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड पूण ह्या वर्सा मातशें लागना हालेलुया ह्या वर्सा चेंज केलो हांव ह्या वर्साला कोणें कितें म्हणलें न्हू एशको चिंतता मार्क माय वर्ड्स जेजूच्या नांवान मार्क माय वर्ड्स हांव कितें म्हणटा बरें आहा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव एक मेलोले मनीस मेलोल्या मनशाक कितें लागता एक खापड सुद्दां मार मेलोल्या मनशाक उठ्ठलो ना मेलोल्या मनशाक फट मार उठ्ठलो मेलोल्या मनशाक कितें म्हण उठ्ठलो मेलोलो तो मेलोलो मनीस तशेंच हांव म्हज्या जिवितांत कशें येता हांव मेलोलें आसा पूण म्हजो आत्मो जेजूच्या नांवान जितो आसा लोक कितें म्हणीत कोण कितें म्हणीत म्हजे पेसां देव म्हाका दितलो म्हजे त्रास देव म्हाका सुदारतलो म्हजे उतरां देव म्हाका सॉर्ट आवट करतलो प्रॉब्लेम हांव एकूच म्हणटा जेजू क्रिस्ता हांव मेलोलें आसा जेजू क्रिस्ता हांव हे संवसारांत मेलोलें आसा पूण तुज्या नांवान हांव जिती आसा आनी हांव सत मानता हे जे हांव कितें आयकता हे जे हांव कितें त्रास सोंसता जेजू क्रिस्त बाप्पा तूं म्हाका उबारतलो म्हणून हें हांव म्हज्या मतीन दवरलेलें आसा हालेलुया act like a dead person in your life हालेलुया जेन्ना तूं मेलोल्या मनशाची जीवीत जियेतलो न्ही कोण्या उद्देशी तेन्ना तुज्या हातांत बेसांव येतलें हालेलुया बेसांव नाका जाय पासून येतलें हे वर्सा हे करपाक लागला हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जेन्ना हांव स्टार्ट केलें करपाक माय गॉड देवान अशें केलें पयलीं हांव दुसऱ्या फाटल्यान वयतालें ना आतां ना पूण जेजू क्रिस्तान म्हाका फॉरवर्ड व्हेलें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड अशें जेजूक वळखूंक ताच्या पुनर्जीवनपणाचें बळ अनुभवूंक ताच्या गोश्टांनी
वांटो घेवंक ताच्या मरणान ताचे सारको जावंक इतल्याकूच हांव ओतरेकतां. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. किती जणांनी अब्रामाची स्टोरी ऐकला? Hallelujah. Praise the Lord. देवान कितल्या वर्सांचे तेका प्रॉमिस दिल्ले? What was the actual promise? Which year? I mean, which age? What age? 75. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अब्राम एक बरो मनीस आसलो. तेका लागून तेका ताचे घर सोडपाक पडले आनी देवान तेका एक प्रॉमिस केले. आपूण तुका एक पेसाव करतलो म्हणून. बट गांव पिळगी पळोवपाक गेले जाल्यार देवाक 25 वर्सां कित्याक लागली? देवाक 25 years कित्याक लागली? हालेलुया. 75 एजाचेर देवा तेका प्रॉमिस दिली. Turn to your page. Genesis 16. Quietly open केलं. Genesis 16. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. In Genesis 16, there were 75 age. 75 वर्षाचे देवान प्रॉमिस दिली अब्रामाक. Hallelujah. Praise the Lord. किती 25 वर्षां लागली? हे तुम्ही चॅप्टर वाचला जाल्यार 16, chapter 16. थंय 86 वर्साचे इस्माईल जालोलो. कोण जालोलो? कोण इस्माईल? अब्रामाचो पूत. खंयचो पूत? जो देवाक मानलोलो ना तो पूत जालोलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी जेन्ना हो पूत जल्माक येयलो, हालेलुया, तेन्ना कितें जालें? तो एक प्रॉब्लेम जालो सगळ्याच्या जिवितांत. हालेलुया. कित्याक प्रॉब्लेम जालो? कित्याक तो देवा कडसून न्ही आसलोलो. देवान अब्रामाक प्रॉमिस दिल्ले, पूण अब्रामान प्रॉमिस तोडले ते जातलो. हालेलुया. तो आपल्या सवंटाच्या संबंधान गेलो आनी ताका दिसले की हो जावना इस्माईल पूत म्हणून. पूण ना. हालेलुया. जेन्ना अब्रामाक कळले की ताणें व्हडली चूक केली, मिस्टेक केली म्हणून तो देवा कडेन गेलो आनी ताणें माफी मागली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी 99 वर्साचे देवा तेका परतून प्रॉमिस केले. देवान तेका प्रॉमिस केले की घे तू एक बेसांव जावन आसा आनी तुजे उद्देशी तू बेसांव हाडटलो म्हणून. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. 13 वर्सां लागली भावा भयणी. 13 वर्सां. Praise the Lord. From 86 to 99. 13 वर्सां लागली. ताकाच लागून ते वेळार ते टायमार अब्राहम बेसांव जावन आसलोलो. जेन्ना तो देवा कडेन येयलो, 0% जालो, तेन्ना हो एक बेसांव जालो. हालेलुया. तेन्ना देवान ती प्रॉमिस सक्सेसफुल केली. कित्याक तो खाली हात येयलो. तशेंच भाशेन आमकां देवा मुखार खाली आसपाक पडटली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमकां बेसांव कित्याक मेळना? कित्याक आमी अब्रामा भाशेन 13 वर्सां, 15 वर्सां, 25 वर्सां, 5 वर्सां आमच्या पुण्या उद्देशी आमी ते बेसांव मोगलायता आनी त्यो आमकां बेसांव दिवपाक सोदता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्तान कित्याक मेलो? लास्ट क्वेश्चन. जेजू क्रिस्तान कित्याक मेलो? आनी
येस आमकां सुटका दिवन आमचे शिराक काडून आनी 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 आ? जिवी दिवपा येस आनी कितें टेस्टिमनी दिवपा आनी कितें हालेलुया मी वर्स मातशें कोणें वाचलो ना दिसता कित्याक न्ही आमगे तकलेन म्हाका तें फीट जायना हा कित्याक न्ही सांगता आमगे न्ही मोठे तें फीट जालो हा जेजू बापला पासून मेळ्ळो ओके फायन दॅट्स रायट जेजू सोयटनाक खाला मारपाक खुर्सार ओके रायट आमचे ते मनाक फीट जालोले आसा आमी आनी मातशें सोदपाक वचना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जेजू मेलो कित्याक मेलो तो एक शिराप जावन गेलो हालेलुया कित्याक शिराप जालो आमी एब्रामाच्या भाशेन एक डिसेंडंट जावपाचे एब्राम बापान प्रॉमिस दिली ती प्रॉमिस आमच्या जिवितांत जावपाक जाय म्हूण तो एक कर्स जावन गेलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड खुर्सार पासून कुशीन गेलो ओके फायन दॅट्स रायट बट जेजू आमकां बेसांव अब्रामाचे बेसांव डिसेंडंट्स बेसांव दिवपाक जाय म्हूण तो खुर्सार गेलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज तीच आमची मिस्टेक आमचे कडेन बेसांव आसा पूण आमचे सांगाता बेसांव आमी घेवंक पडना हालेलुया बी लायक एब्राम भाशेन रावात आनी वडपड्यात की तूं चुकता म्हणून आनी देव खरेंच तुमच्या जिवितांत एक बेसांव करून हाडटलोच हालेलुया कित्याक आमी एक बेसांव जावन आसा तो बेसांव जावन आसा देणे आमकां बेसांव केल्ले आसा आमी आमच्या दुसऱ्याच्या जिवितांत एक बेसांव जावपाक जाय आमी एक डिसेंडंट जावपाक जाय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड